तुमी परत हॉस्पिटलांत येवपाचें कारण कितें? आमी गेल्ली कितलींशीं वर्सां आमी रुटीन विजिटाक येता, अशी न्ही आमची गव्हर्मेंटाक आनी आमी फक्त हॉस्पिटलाक क्रिटिसायज करपाक येता. आमी जेन्युइन तुगेलो एक डॉक्टराक मेळपाक, अदरवायज आमी तुगेलो पेशंटाक मेळपाक तेंका कितें तरी बरो ट्रिटमेंट मेळटा आमी विजीट करीत रावता. पूण गेल्ली कितलींशीं वर्सां एकूच आमचो डिमांड आहा की डॉक्टरांक एक क्वॉर्टर्सां रावपाक मेळची, जेणे करून तांकां पयसल्ल्यान समज कोण डॉक्टर येता ताका बरी एटलिस्ट ताका एक रावपाक तरी हिंगा बरें करून मेळचें म्हणून. पूण आयज आमकां दुर्दैवान तुमची मिडिया थ्रू हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की ह्या हितून कॉम्प्लेक्सान आमच्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां तेंच्या कॉम्प्लेक्सान भितर PWDची आनी बाकी एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग तुगेली येवपाक तयारी आहा. म्हळ्यार पयर फावंडेशन स्टोनूय घातलो, पूण हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्सान हॉस्पिटलाक रावपाक तांकां एक क्वॉर्टर्स ना. म्हणजे हेज्यांनी दुर्दैवातली म्हाका दिसता आनी खंयची गजाल ना, कित्याक गेल्ली कितलींशीं वर्सां तेंचे सायडीच्यान कॉरस्पॉन्डन्स आहा. लोक मागता, गांवचो लोक मागता, कित्याक आयज तुगेलो पळोवपाक गेल्यार आमकां एक गायनेक डॉक्टर आहा तो विकांतल्यान एकदां येता. आमच्या कितलीशीं प्रेग्नंट लेडी आसता तांकां तुगेलो त्रास जाता हिंगा. एक पिडियाट्रिशियन डॉक्टर, भुरग्यांचो डॉक्टर हिंगा नाच, येयत ना. तिसरो म्हणल्यार एक्सरे मशीन आमकां एक्सरे फूल फ्लॅज ना, एक हाफ टायम ते नंतर बंद जाता. चवथी म्हणल्यार आमची लॅबाची लॅब तुगेली एक हाफ टायम बंद, अल्ट्रासावंड ना. म्हणल्यार ज्यो बेजीक गजाल्यो एक हॉस्पिटलान उरपा जाय त्यो हिंगा आमकां हॉस्पिटलान मेळना. प्लस आमकां डॉक्टराची शॉर्टेज आहा. ज्या डॉक्टराचेर काम पडटा ते तुगेले दीस रात काम करता. अशें न्हू की ते हॉस्पिटलान काम करना. दीस आनी रात आमकां ह्या हॉस्पिटलान कितलो वर्कलोड आहा तो तांकां डॉक्टराक आमकां केन्ना येवन मेळटा आनी तांकां आमकां जाणून घेता. म्हणजे इतलें आसून तांकां एक रावपाक तुमी समज फेसिलिटी दिवपाक येना जाल्यार गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालूंक जाय. समज हो आमचो जो इंटिरियर पार्ट आहा, खोतीगांव गांवडोंगरी, आमी प्रत्येकदां आमी रिपीट करता, खोतीगांव गांवडोंगरी एक गरीब समाज, कश्टकरी समाजाचो लोक आहा तो आमचो आमी प्रायवेट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेवंक शकना. इन केस बारीक एक एक्सरे समज काडटा जाल्यार आमकां मडगांव वचप पडटा. मडगांवसान आमकां तुगेली बारीक बारीक गजाल्यो ज्यो आमकां गाडयेचे हें पयशान धरले तो बाकीचो तो एक फिजिबल ना. म्हणटकीर हांव एक डिमांड आमचो एक काणकोणकारांचो डिमांड हो की आमकां एक तुगेली क्वॉर्टर्स रावपाक मेळची आनी ह्या हेजेर गव्हर्मेंटान बेगीन बेगीन लक्ष घालचें, जेणे करून आमकां एक कॉम्प्लेक्स कोणाचें हॉस्पिटलाचें आनी तेजेर समज दुसरें येता जाल्यार हें आमच्या रिप्रेझेंटेटिवान खरें मांडपाक जाय आसलें. पूण दुर्दैव आमचो की आमकां एक रिप्रेझेंटेटीव आमचे हितून लक्ष घालना. पूण आमी काणकोणकार तत्पर आहा आनी आमी हितून तुगेले जातले बेगीन आमी मिनिस्टराक मेळोन तांकांय हांवें सांगलां हेच्यो आमी मिनिस्टरा कडेन वयतले, आमी तुमी कितें कॉरस्पॉन्डंट केली ती आमी दिया म्हणून. आतां ह्यो एमर्जन्सी आहा पळय ह्यो चलनात, स्क्रॅप, आनी ह्यो हांगा उडयल्यात आनी ग्लास जाले ओपन आसात. हातून समज फाल्यां जिवाणीन रावली आनी कोणाक चाबून कोणी मेलो जाल्यार हाका जबाबदार कोणाक धरपाचो? कितें हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स आमी आतां एक सर्वे करून भोंवता, आमी बीच बेल्टान भोंवता की कोणी तुगेले मच्छरजाई तितून तुगेले बोटी हें केल्या तें उदक परती करून दवरा आनी आमी अवेरनस कॅम्पेन सगळ्यान करता. पूण इतलें करता आसून आमी समज ह्या कॉम्प्लेक्साक समज अशें करून घाण दिसपाक गेली जाल्यार एक लोक पळयता आसतना एक कितें पळयतलो की हॉस्पिटलान कॉम्प्लेक्सान सदांच तुगेलें निवळसाण आसपाक जाय. हांव आतांच तांकां उलयता आसतना तांकां सांगतलो हांव की हेजी जातली तुमी बेगीन एक तर ह्यो स्क्रॅप करच्यो, नाल्यार तुमी समज तुमकां जो DHS जावन तुमी खंय समज हँडओवर करपाक आहा तुमी हँडओवर करच्यो. पूण ह्या अशें करून घाण आनी हो कॉम्प्लेक्स आहा तो तुगे निवळ दवरचो. कित्याक अशें करून समज जालें जाल्यार एक लोकांच्या मनाक एक संदेश जातलो की तुमी लोकांक सांगता पूण तुमी स्वताच कितें करता. एक जाणटेल्यांनी म्हण आसा की आरोग्यम धनसंपदा म्हण. तुगे जर आरोग्य बरो जाल्यार तें व्हडलें धन. पूण काणकोणा मात आरोग्य डिपार्टमेंटाचें किंवा आमचे पॉलिटिशनाचें हांगा अजिबात लक्ष ना अशें दिसता. हें दिसता ते गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स हांगा डॉक्टर रावपाचे आनी सायडीच्यान डॉक्टरांनी ड्युटी करपाची. पूण डॉक्टर जे आसात ते खानदानी घराण्यांतल्यान येतात आनी असल्या सामके वायट परिस्थितींत ते रावपाक सोदनात आनी रावपाक शकयना. ताका लागून ते कितें करतात की मडगांवच्यान जर हांगा येतलो किंवा पणजेच्यान जाल्यार लेट येवप आनी बेगीन वचप हो सिलसिलात चालू आसा. आनी तांची बी चूक ना, कारण जर हांगा रावतलो जाल्यार हांगा रावपाची परिस्थिती ना, सादारण कॅन्टीनी बी ना आनी हाल तांचे बी बेहाल जातात. पेशंटाच्याक जास्त डॉक्टर बरे ना जावपाक शकतात. म्हूण आतां हांगा दोतोर येवपाक शकनात आनी आयल्यार बी लेट येवप आनी बेगीन वचप अशें चल्लां. त्याच भितर दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हूण ही जे क्वॉर्टर्स आशिल्ले हे आतां खंय मोडपाचे, डॅमोलिश करपाचे आनी हांगा थोडे PWD अधिकाऱ्या खातीर बांदपाचे, तांचो खंय स्टाफ रावतलो. अरे पापयानो, काणकोणकारांचें आरोग्य हांगा सारकें ना. किडनी पेशंट 100च्या वयर पावल्यात. किडनी पेशंटाक हांगा
डायलिसीस करपाक जागना, बाकीच्या लोकांची परिस्थिती बिकट जाली आनी तुमी हॉस्पिटलाच्या जागेन PWDचे ऑफिस हाडून सोदतात, PWDचे क्वॉर्टर्स बांदूंक सोदतात. हाजे सारकें दुर्भाग्य खंय ना अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागतात की जी हॉस्पिटलाची जमीन आसा ती हॉस्पिटला खातीरच वापरची, कारण बाकीच्या दिवची न्ही म्हण PWD किंवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कोणा दिवची न्ही. त्याच बरोबर पळय एम्ब्युलन्सी ज्यो आसात त्यो स्क्रॅप कंडिशन आसात आनी हाचे स्क्रॅप अजून म्हणल्यार केले नाही हांगा उडयल्यात त्यो ओपन आसात आनी ग्लास ओपन आसात आनी हातून जर फाल्यां जिवाणी बिवाणी वचून रावली आनी जर जिवाणी कोणाक तापूंक शकतात, ती मनशाक ओळखून तापनात, एक दोतोर उरूं शकता, पॉलिटिशियन उरूं शकता किंवा आदमी उरूं शकता. ताका जर तापून जर कोणी मेलो जाल्यार हाची जबाबदारी कोण घेतलो म्हूण लोक प्रश्न करतात. कारण आज तुमी काणकोणा पळयल्यात पयरूच 2-3 पेशंट जिवाणी तापून तांची किडनी फेल जावन 2 जाण मेले जाल्यार एकटो सिरियस आसा. ताका लागून आतां लोक हांगा येवपाक खूब भिवपाक लागल्यात. ताका लागून लोक आतां डिमांड करता की जातले बेगीन मिनिस्टरांनी हांगा लक्ष घालचें, कन्सर्न अधिकाऱ्यांनी हांगा लक्ष घालचें आनी जातले बेगीन हाची विलेवाट लावची म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.